आणि टिकाऊ उदरनिर्वाह चालकाचा मुख्य आणि सरसाच्या नामांवर 550 वरील स्टॉल्स असा तातूंतून खास करून स्त्री कारागिरांचो भोवमान, स्त्री कलाकारांचो सन्मान म्हळ्यारूच गोवा सरस 2026 या खिणार आम्ही कार्यावळ सुरू करता। सगळ्यांकडे विनवणी असा ही कार्यावळ सोंपल्या उपरांत सुंदर संगीताची मैफिल ह्या खिणार ह्या नाटवान ह्या माचयेर जातली। सगळ्यांनी ताचो आस्वाद घेवचो अशें सगळ्यांकडे विनवणी आसा। आयज सरसाचो निमाणो दीस आसा। फुडल्या वर्सा तुमी व्हड संख्येन सरस पळोवपाक, सरसाचे जैत मेळोवपाक, जैत गाजोवपाक आणि कारागिरांची काणी आयकुपाक फुडल्या तशेंच सगळ्यांकडे मागता आयज निमाणो दीस आशिल्ल्यान तुम्ही प्रत्येक स्टॉलाक भेट दिवची आणि तांच्या कलेची तुस्त तोखणाय करची अशें तुमचे लागीं मागता। भौमानाधिक दोतोर प्रमोद सावंत स्टॉलांक भेट दितात आणि सगळ्या कारागिरांची उर्बा वाडयतात। वेगवेगळ्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान आयिल्ले कारागीर आपली कलाकृती घेऊन समाजान खेरीतपणान आपली वळख दवरतात। तशेंच ह्या खिणार ह्या कार्यावळीक आमी जायत्या महिलांचो अस्तुऱ्यांचो भोवमान करतली जाणे आपापल्या गांवांत आमच्या गोंयांत उद्योजकताच्या मळार आपले खेरीतपणान नांव केल्लें आसा। तांची तुस्त तोखणाय सरसाच्या ह्या माटवांत ह्या माचयेर आमी करतली। पुढे उद्योजकताच्या मळाचेर आपले खेरीतपणान नांव दरेक अस्तुरी करतात आणि
मुखार काडपाचें काम तांकां उर्बा दिवपाचें काम आर्थीकरित्या सक्षम करचें म्हूण सरस ह्या खिणार काम करतात. त्या दर एक जैताची काणी, दर एक अस्तुरेची संघर्षाची काणी ह्या खिणार माचयेर आमी आयकतली. गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री भौमानाधिक दोतोर प्रमोद सावंत माटवाक पाविल्ले आसा. ताळयांच्या आवाजान आमी तांकां माटवाक येवकार दिल्या. एकान ताळयो जावनी. ह्या खिणार आमी माचयेर येवकार दिता आमच्या मानेस्तांक सुंदर अशा येवकार नाचांतल्यान. हांगा पंगड येता कला निलयम स्कूल ऑफ आर्ट्स धवळी हांचो भरतनाट्यम नाच. भौमानेस्त प्रार्थना कौशिक जांभळे प्रशिक्षिका आणि तांच्यो सांगाती ह्या खिणार येवकार नाचांतल्यान मानेस्तांक येवकार दिता.